बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमक समेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगस प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याचो निमाणो दीस. संध्याकाळचो 21वा हप्तो दीस सोनवार. सर रेमंड नोनातुस एक याजक हासो उडासामे काडटा. तर आता देवाचे उतर वाचून नियाळ करूंक आयती जाऊया. सा पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमकां देवाच्या आपोवणें लाभलां खरें, तरी तुमची स्थितीगती चिंतून पळया. संसार लेखता त्या प्रमाणे तुमचे मदें बुदवंत जायते नात. समर्थवंत वा कुळयवंती जायते नात. तरी पूण जणाऱ्यांक लजेक घालच्याक संसार पिशे म्हूण लेखता तें देवान विंचून काडलां. तशेंच बळवतांक लजेक घालच्याक संसार आसक्त म्हणून लेखता तें देवान विंचून काडलां. तशेंच संसार कितें उत्तीम म्हणून लेखता तें नाश करच्या खातीर संसार कितें हीन म्हणून लेखता वा धिक्कार करता वा कांयच न्हय म्हणून लेखता तें देवान विंचलां. हाचे वरवीं कोणी मनशान देवा वजेर आपली वडवीक चिंतूंक असाध्य. कारण देवा वरवींच तें तुमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात. ताणेंच जे जेजू क्रिस्ताक आमची जणवाय केलो, तशेंच ताका आमचो नितीवंतपण, आमचो पवित्रपण आनी आमचें तारण केलें. पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा, वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोव. देवाचें उतर हें. देवाचो वडपकार. कार्मेल प्रेरण आयकोवच्या भावां आनी भयणी, आज आमी सांत पावलाची उतरां नियाळ करता. भोव सोबीत अर्थभरीत वचप. सांत पावल म्हणटा, तुमकां देवाचें आपोवणें लाभलां खरें. देवाचें आपोवणें लाभलां. देवाचें आपोवणें कोणाक लाभलां? पाद्र्यावांगी, सिस्टरांगी. हें केवल तांकां मात्र सीमीत न्हय. देवाचें आपोवणें सगळ्यांक लाभलां. क्रिस्तांव जावचें, पवित्रस्थान घेवचें वा भावार्थ आमी स्विकार केला, हें सगळें देवाचें आपोवणें. आनी काजरी जिवीती देवाचें आपोवणें. अशें हें सगळें देवाचींच आपोवणी. आनी हें देणें सगळ्यांक लाभलां. हें देवान आपोवणें कित्याक आमकां दिलां? आमी शेतीवंत म्हणून गी, आमी बुदवंत म्हणून गी, आमी वेल क्वॉलिफायड शिक्षीत म्हणून गी, वा आमचे कडेन दुडू आसा, भोवळ आसा, जाणवाय आसा म्हणून गी. खंडीत न्हय. आमी आसात. आमी संवसाराच्या लेकार कांयच न्हय. आनी आमी जाणारी न्हय म्हणल्याक देवान विंचलां. देव केदाळे आसक्त, दुर्बल, अशिक्षीत विंचता आनी ताका तो बळ करता. ताणें विंचतना आपोस्तलांकी शिक्षीत भोव समर्थवंतांक विंचूना, असामान्यांक विंचूना, सामान्य मनशाक, मास्लीदरच्यांक ताणें विंचलें. आनी तांकां
सर्गी राजाच्यो सावय दिल्यो आनी तांकां ताणें म्हळें तुमी संवसाराच्या हर एक पंथाक वचा आनी शुभ वार्ता प्रगट करा. आनी ह्या 12 जाणांनी पवित्र सभा बांदली. आज व्हडलो एक धर्म क्रिस्तांव धर्म वाडतय. हो बांदुल्लो अशिक्षीत त्या मसलीपाकच्या 12 जाणांनी. अशें आमी आमचे थंय कितेंय आसल्यार सोम्या मुखार देवा मुखार ओडवीक उलोवंक आमकां जायना. देखून सांत पावलो म्हणटा ओडवीक उलोवंक सोदताय तर सोम्याची ओडवीक उलय म्हणून. आमची ओडवीक आमी उलयता जाल्यार तें सगळें पोकळ. आमचें म्हणल्यार आमचें कांयच ना. आमी पातकी आसतनाच देवान आमचो मोग केलो आनी आमकां ताणें आपोवणें दिलें. आमी आसक्त आसतनाच ताणें आमकां आपयलें. आनी जाणो आय लजेक घालच्या खातीर संवसार कितें पिशें म्हणून लेखता कांयच न्ही म्हणून लेखता तें ताणें विंचून काडलें. आनी हांव आनी तूं भाव भयणी ह्याच आपोण्याक उलो दिल्ले. देवान आमचो मोग केलो पयलें. आमी तशें आमच्या विशयांत व्हडली बोडाय उलोवन जायते फावटी संवसारांत कितें घडटा म्हळ्यार आमी आमच्या बोळा विशयांत जायते फावटी ओवर एस्टिमेट करता आनी ओवर कॉन्फिडेंट जाता. देवी नाका मनीसी नाका कांयच नाका म्हाका सगळें जाता, सगळें सांगता, सगळें हांव करतां. पयशे आसात म्हजेडे, बोळ आसा म्हजेडे, अधिकार आसा म्हजेडे, आस्त आसा म्हजेडे. मनशाक हें सगळें येता आसतना तो चिंता तोस्सू संवसार आनी सर्ग आनी संवसार प्रितीमेचो राय म्हणून. पूण देवान एक घडी आमचो उस्वास रावयलो तर आमी ना. एक घडी आमचें काळीज रावयलें तर आमी ना. एक घडी आमची किडनी रावयल्यार आमी ना. हर एक दिसा हर एक दीस देवाचें एक देणें आनी देवाक आमी अर्गां दिसय. देखून सांत पावलो आज वचपान म्हणटा आमी सोम्याक आनी क्रिस्ताक आनी ताची ओडवीक आमी बावड जाय. आमचें व्हडपण लेखूंक व्हडपण चिंतूंक आमकां जायना. कित्याक सगळें व्हडपण देवाचें आमच्या जिवितांत हर एक घडी देवान दिवची. देखून ताचें व्हडपण आनी ताका आमी उपकार बावडया. ताका आमी अर्गां दिवया. काउंट युअर ब्लेसिंग म्हणटा आमी. हर एक दीस देवान वतल्या बेसांवांक देवाक आमी अर्गां दिवया. आमी तितलेंच न्ही देवाक अर्गां दिवचें मात्र न्ही, हांवें हेरांक एक बेसांव जाय. इट इज नॉट इनफ टू काउंट ब्लेसिंग, आय हॅव टू बिकम ब्लेसिंग फॉर अदर्स. म्हजी बेसांवां हांवें लेखी जाय आनी हांवें हेरांक बेसांव जाय. आनी हें जावन आसा नीज खरें क्रिस्ती जिवीत. असल्या जिविताक आमकां सर्वांक आपणे मेळ्ळा. आमच्या जिवितांत एक घडी आमी दोळे दंपया आनी सगळ्या बेसांवां खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. एक घडी तुमच्या मतींत देवान केल्ले उपकार तुमच्या मती काडा. खंडीत तुमच्या जिवितांत जायतीं देणी, जायतीं अजापां, जायतीं असर्या, जायतीं बेसांवां देवान घाल्यांत. आनी ह्या बेसांवां खातीर एक घडी सोम्याक अर्गां दिया. सोम्या उपकार बावडता सगळें तुज्या देण्या पासून, सगळें तुज्या येण्या पासून, सर्वस्व पासून तुवें सगळें आमकां दिलां. अर्गां तुका सोम्या. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आमेन. भाउनो आनी भयणीनो,
आयचे कीर्तन आमकां देवाक आमचें दायज करणं घेवंक आपोवणें दिता. आनी जे कोण ताका आमचें दायज करणं घेता तो लोक भागी म्हणटा कीर्तनकार. तर वस्तू पदवी स्थानमान आमकां भद्रती दिना, दीत तरी शाश्वीत न्हय. देव मात्र आमकां सस्नीक विशय, सस्नीक धैर्य, सस्नीक आदार दिवंक शकता. तर ताचेर आमचो विश्वास दवरून हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक बागी. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक बागी. जी परजा सर्वेस्परूस आपलो देव म्हूण वळखता, जे परजेक आपलें दायज करून ताणें विंचलां ती करीस बागी. सर्गार तावन सर्वेस्पोर सकला नदर घालन आसा, देखून सगळे मनशाकूळ ताच्या दोळ्या मुखार आसा. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक बागी. सर्वेस्पोर जाल्यार आपली भया भक्ती आसलेल्यांचेर, आपल्या विश्वासी मोगाचेर बरवसतेल्यांचेर जतनेन नदर घालता. तोच तांकां मरणांतले निवारता, दुकोळाच्या काळार तांचो जीव वाटयता. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक बागी. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. तोच आमचो आदार आनी आमचें डाल. ताचे सवय आमच्या काळजाक खरोच संतोश भोगता, कित्याक ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक बागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मठवशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावां पासोत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोण पुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता.
स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतले हांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोवें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, मोंती फेस्ताक तयाराय जावन आमी नवेन येदळूच सुरू केला. बाळूक जेजूचें पुणशेत कार्मेलगुडो बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर सकाळींच्या 6:30 वरार नोवेनाचे मीस आसा. तशेंच सांजेर 6 वरार, सांजेर 5 सावन 25 मिनटांक तेर्स आसा कार्मेल मायेच्या ग्रोट्ट्या लागीं. त्या उपरांत नोवेन आनी नियाळ आसा आनी 6 वरार मिसाचें बलिदान. तुका सुमेस्तांक ह्या नोवेनाक मोगाचें आपोवणें दिता आनी फुलां हाडचे सांगता. दिसपट्ट्या गरजांक पडचे तसल्यो वस्तू भुरगीं तशेंच वडा हाडटात. पेस्ट, साबू, साकर, गोवा पिठो, बिस्किट्स असल्यो संगती आनी उपरांत हे सकड आमी आश्रमाक व्हरून दितले. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन एथन लोबो कार्कळा नक्रेतावन, अलोमा पिरेरा तक्षिला मुंबई तावन, एंड्रेल्ला डिलिमा कॅनडा तावन, लिंडा सिरोवो शार्जा तावन, तेरेजा डिसोजा किम्मन्नु उडुपी तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायसो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.